तो विजय सरदेसाय आनी सांगता कितें काल प्रेस कॉन्फरन्सान आमी दिल्लीचे गजाली करता तो आमी दिल्लीचे दिल्ली गेल्ले कितें गेल्ले. जेन्ना आमकां कळ्ळें की हो विजय सरदेसाय आमच्या कडेन गेमी करता म्हणून, हो आमकां पिशान काडटा म्हणून, आमकां यूज करता आनी आमच्या कडेन मास्टर प्लॅन तयार केला म्हणून, त्या दिसा आमी दिल्ली वचपाचो फोटो घातलो. हो तुमी हे घात हो फोटो आमी घातलो. हो फोटो तुमी पळोवपाक शकता. हो फोटो 22 ऑगस्टाक हांव आनी विरेश गेल्ले ते बॉम्बे तेन्ना आमी काडलेलो फ्लायटान 22 ऑगस्टाक. तो आमी ह्या दिसा 23 नोव्हेंबराक आमी पोस्ट केलो. आमी बेश्टो पोस्ट केलो आमी दिल्ली वयता म्हणून. कित्याक पोस्ट केलो? आमकां पळोवपाक जाय हेंचे रिएक्शन. आनी ज्या दिसा आमी ज्या टायमार आमी पोस्ट केलो त्याच टायमाचेर हांवें स्वता युरी आलेमांवाक फोन मारून सांगलें, युरी हो पोस्ट हांवें घातलेलो आसा बेश्टो, हो ओल्ड फोटो आनी आमी खंय दिल्ली बिल्ली खंय वचना. आमी क्लियर कट ताका सांगलेले. ज्या दिसा आमचे टॉक चालू जाल्ले आमी क्लियर कट सांगले की आमी दिल्ली बीन खंयच वचना, हो पोस्ट आमी बेश्टो घातला म्हणून. त्याच दिसा 23 तारखेर फुडें 23 तारखेर आमचे जे कॅन्डिडेट आसा कोलवाळचे प्रज्ञा सावंत तेचो बर्थडे सेलिब्रेशन आहलें. तेच्या घरा आमी गेल्ले रातचो. त्याच दिसा हो फोटो तुमी पळोवपाक शकता. 23 नोव्हेंबर रातचो 9:15 9:15 फोटो मारलेलो आसा. दुसरे दीस हांव डोर टू डोर करपाक दांदवा गांवांत कोथिवेच्या दांदवा वाड्याचेर गेल्लो. तेजे हे फोटो आसा. 24 नोव्हेंबर सकाळी 10:15 11 10:52. जर हे दोन भाटकार आपणाक जर शाणे समजता जाल्यार आमी बहुजन समाजाचे भुरगे तितलेच शाणे आहा. हे विजय सरदेसायक आनी अमित पाडकराक दोगांय भाटकारांक मॅसेज दिवपाक सोदता आमी. ते दीस गेले पयलींचे भाटकारशाहीचे. बहुजन समाजाक कमी लेखूं नाका. आनी तुमचोच मेंदू तकलेन आसा आनी आमचो धोपरान आसा म्हणूनय समजो नाका. आयज आख्खें तेणी भाशण केलें दिल्लीचेर. हे पळय ते उल्लू केलो तुका, पोपट केलो तुजो पोपट. विजय सरदेसाय व्हडलो स्मार्टस्ट पॉलिटिशियन, 1.5% पार्टेचो प्रेजिडंट. पोपट केलो तुका, पोपट केलो. आमी दुसरे दीस आमच्या आमदाराक सांगलें अशें अशें स्टेटमेंट दी. आमकां सगळें खबर आहलें, सगळें येतलें म्हणून. आमकांय खबर आहा आयतारा ऑफीस बंद, आमी मूर्ख न्हू. एस I आराचे हे ते आमी सगळें स्टेटमेंट कित्याक आमकां हे तेच्या तोंडांतल्यान फुडें येयल्लें जाय आसलें. आनी तेका कसो पोपट केला ह्या भाटकाराक पळय, आख्ख्या जगाक आमकां आख्ख्या गोंयकारांक दाखोवपाक जाय की बहुजन समाजाचे भुरगे ह्या भाटकारांक पोपट करपाक शकता. आनी ते केले आमी. हे पळय हो दिल्ली विजीट. आतां घाल तुजें घे प्रेस कॉन्फरन्स परत. दिल्ली जादू कितें जाता, दिल्ली कितें जाता. अरे मेल्या, तूं वचोन राहुल गांधीचो हात दिल्ली वचोन धरलेलो मरे तुवें. तेच्या पदयात्रेक दिल्ली पावल्लो मरे तूं. आनी तूं आमकां सांगता अमित शाह वचोन दिल्ली तूं मेळा मरे, आमी मेळा. आनी दिल्ली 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 करता, दिल्लीच्यान कितें चल्लां दिल्ली. हे पळय हे दिल्ली आनी तूं पोपट केलो. आयज मार पॅक मरे तूं हेंच्या वांगडा मारपाचो आहलो मरे रिपोर्टर वांगडा जिकोन तो आयज मार पॅक आनी न्हीद सुशेगाद. हांव धाडटा बाटली कसली जाय ती सांग.